जायत त्रास करून हांव येयल्ले जिमा सकसो फुडें म्हळ्यार जिमा मेंटेनन्स चलता आनी म्हाका जाय जीम जॉइन करपा गेलो अशें मारला ती पळोवप तेका लागून ते सुस्साद बरो मोच बी गेलेल्लो सकाळ फुडें पूल क्लीन केला आनी येयल्लो म्हळ्यार आसूं आनी आतां तो म्हणटा म्हाका सायन्स हांव म्हळ्यार सायन्सा फ्रेजर आसना खबर ना त्या येयल्या येयलो चड गॅरंटी ना मुगेली नाल्यार सोमतो मंडे इज अ गुड डे टू स्टार्ट सो तेंगलोय पूल चोवपा येयल्लो बरें जाता आपूण जिमा वयता वयतालो बरो हेल्थी जावपा आनी बारीक जावपा तेच्या आज सगळो कपडे किंवा पराठा आता सो हांवें मुनान गेल्ले आनी आमी किमा पराठा खाताय कित्याक जिमान मातशें डिमोटिवेट केला आमकां सो आतां मातशें आमगे मूड मातशें अप कोताय तेका लागून चोय आनी आतां सद्या कांय प्लॅन नाय सो हे खात्यान मागीर मेळटा सो डे स्टार्ट जालो डिसअपॉयंटमेंटाचे जिमाचो भायर जाला आमकां कित्याचे मेंटेनन्स चलता म्हूण आनी आतां वयता हांव कुत्तोरी वयता कित्याक एक्चुअली पुलाचे थोड्यो वस्तू जाय आसलेल्यो ज्यो काबार जाल्यो आनी त्यो सावथ गोवा व्हेरी एक्सपेन्सीव रेटी मेळटाय सो तेका लागून आमी पोरवोरीम सोडटाय आनी तेका लागून सेपरेटली म्हाका पोरवोरी वचप पडटालें आनी पोत्तून येवपा पडटालें सो हिंग जितले हांव पयशे करता तितले म्हाका पेट्रोला घालपा पडटालो तेका लागून हांवें कितें केलें की एक फ्रेंड आसा पोरवोरी सो तो कितें करता सॅटर्डे संडे येता घरा आनी आज तो येवपा घरा सो हांवें तेका कितें सांगलें मातशें कलेक्ट काय म्हूण सो तेणें कलेक्ट केला आनी तो रायचो म्हळ्यार तेणें म्हाका सांगला की क्रम्सा मेळ्ळा म्हाका कुत्तोरीम आतां मेन वच म्हळ्यार पुला मेंटेनन्सा कित्याक आज पार्टी आहलोली सो पार्टी जायन मातशें क्लिनींग करपाक सोदता तें कित्याक फाल्यां पार्टी आहा आनी तेज्या पयलें जे मेरेन पार्टी काबार जाता तो म्हळ्यार हांव वेलकमाय वयता पियेस हाडपाक जायत दीस जालो तो आपयतालो आनी हांव पावोंकूच ना सो आज फायनली टायम मेळ्ळो वचपाक आनी थंय बायकूय घेवन वयता सो हांव सोदां हारता तेका लागून आज हांव येची न्हू पयलो प्रॅक्टीस बी कोन्न रेडी आहा सो ह्या कितू देखून जिखता तो आजून So you all can see who the clear winner is. किती बड़ा सच वेलकम डबल लॉस आजरू काय ला 54 29 तुझा डबल द पॉइंट्स so bad welcome destroyed in second never hey guys so मातशें हरी भायर सरो पडलें म्हळ्यार आतां वयताय कबूल घालपाक टायम जाला 11 आनी मातशें डिस्ट्रॅक्टेड आहा कित्याक मुखार कांय दिसी पडना ग्लास चिकलो आहा आनी आमी हें उदक घालपाक विसरले भायर सद्या दोना सो तेका लागून मातशें प्रॉब्लम जाताय चलोवपाक सो एक पार्ट लोकेशनाचेर पावल म्हणटरी रिफील करतलो बॉटल हाडलो आहा ऑलरेडी आनी मेन म्हळ्यार बोत्ती 1:30 आहा राती कडेन सो बायल 1 देखून अशें रावता आमी थिंगां मागीर हाडटा भायर सरतले सायड बाय सायड गरयतले बीन आतां कितें कॅच आसता ती खबर ना म्हळ्यार पॉजिटीव नोटाचेर भायर सरले आनी आतां कितें आहा तें सो लोकेशनाचेर पावला आमी आनी आतां जायत सामान आसलेलें सगळें एक ट्रिपाकूय घेवन येयले आमी तेका लागून व्लॉग करपाक मेळना आनी हें एक सोडा आनी थंय 4 आहाय आमचे कडेन हेजे चड होप ना आमकां म्हळ्यार एक मातशें बारीक नेट आहाय सो हेजे नेट चोयलें मातशें मोटें आहा एक्चुली मातूं या 4 घाता आनी चोयताय कित्याचे चड चान्स आहा तो आनी हाय टायड आहा सद्या उदक चोरी दिसती पडना सो आतां घाताय आनी मागीर ते हाडला मातशें 15 मिनट्स बसून चॅक करताले सगळीं हें बांदून जालां आमगेली कोबुली आनी एक म्हळ्यार हो चोय धांवले आतां पयलीं तेका सांग तुमी हो चोय तेका सांगलें आमकां कारा उदक आहा ते गेले म्हूण कित्याक हांव ते बांदिता चिकलो आहले आतां मागीर मागूड येयलो की हांव ग्लव्स घालेलो भू हांवें ग्लव्स काडले म्हणजे आतां क्लीन तो बाब बेस्तो रस्त्या वयल्यान धांवत येता सो आज फकत उरता काम ही आहाय ती उदका घालपाची आनी मागीर जालें ऑल सेट आनी आतां टायम येयला की हें बांदपाचें आनी फकत उडोवपाचें उरलें एक हिंग घायलां मुखार 2 घायले हे आमगे 4th आनी 5th तेंचें आहा 5th एक आहा ते सायडीक घातले पयलीं घाल्या
हांव येना तशी हांव येना फोन घेना हांव तेका लागीन हांव ना नायट मोड ना रे काळू घेता सो कबूल काळा आहे आणि तुम इमॅजिन देव करपा ना आमगे फर्स्ट कॅच येता आसता ती हांव तुम 3 सेकंड्स दिता कमेंट कराल सांगा कितें आसपाचें कोते येयलो आम कोबले आपल्या कितें दोलते चोय तुमी आमकां लागलो एक सांगोट फर्स्ट कॅच ऑफ द डे एक सांगोट हे जाल्यार कोबल्या ओके हे पोत मार ताका पोत मार ए ती बालदी मार मरे कितको पात रे बालदी गोट धरून फर्स्ट कॅच आमगे एक सांगोट गुड कॅच आता एक कुल्ली दवरपा उरल्या सो गायज वी आर विथ द फर्स्ट कॅच that is the first crab of the night and size very decent size okay त्या काम सोमते पोत्ते गायला सांगता आणि एक मार काय पोत्ते मार डन सो आज म्हाका सायन्स असो काय खाल ना आनी आम पोटा भूक लागल्या सो आतां आम मातशें थोड्यो अश्यो रिफ्रेशमेंट घेतलें लेज आनी लिटल आर्ट्स आनी पॉपकॉर्न पयलीं पॉपकॉर्न खायल्या बरें एकलो म्हाका सांगतालो आपूण बारीक जाता जिमा वयता काय खावपा ना मू मंडे सावन तेगे मंडे आनी 1 तारीख दोनी वच केन्ना येनाय आज येयलो तेगे 1 तारीख मात जिमाचो धाडयलो सो एक राउंड मारलो मागीर एक धाकटीशी पळया हिचो इती आहा ती दोलते मातशें मोठे कितें पड जाल्यार मागीर ते कितें करपा तें म्हळ्यार सायज डिसंट आय दोनूय डिसंट आय हांव म्हाका सद्दां चड फास्ट चॅक केलो आतां आनी एक 10 मिनट्सांनी चॅक जालें 12:28 जालें सद्या आनी 12:38 म्हळ्यार चॅक करता आतां सो आमी येयल्ले कुल्ल्या म्हळ्यार आमगे कोबल्या आमकां 2 सांगट लागले आनी हांवें बरें डिसंट सायज हाय आनी आमगे कुल्ल्यो सो चड न्हय त्यो 1 2 3 4 5 6 5 सोद म्हाका आनी आजचो आमी पॅकअप कोताय एक्चुअली आमगे म्हाका सोदा येवपा टायमींग मातशें लेट जालो आनी मातशें बेगी येयलो जाल्यार बरी कॅच आसता आसलोली कित्याक आमी येयले तेन्ना आमकां जप को 4 लागलोल्यो आनी मागीर तेच्या फाटल्यान 20 मिनट्सां इंटरवलान अशें को एक लागले आनी तेच्या फाटल्यान तरी रोखडें स्टॉप जालें लागपाचें म्हळ्यार ओवरऑल कॅच बरी आहलो आमगेली एन्जॉय केलो आमी आनी आतां मेन इम्पॉर्टंट टोस्ट म्हळ्यार वायपरा ग्लास आहा तो मातशें धुवपा जायो नाल्यार गारोय तसो कांय दिसी पडपा ना येता न्हू कितें हरी करपा हरीन बेस्ता येयल्ले म्हळ्यार आतां मातशें क्लीन just editing the video and I noticed that I did not end the video so त्या दिसा लेट जालो 2-3 o'clock इतलो वचून आमकां घरा पावलोले सो ताका लागून मातशें इचरलो विडियो एंड करपाक आनी ताका लागून आतां करता हाल्या आमी विडियो ना कुल्ली हाडायच्यो खूब कोताय तो विडियो करताले आनी मंडे सो जिम वयतले सो आज म्हण तूं मातशें डिसअपॉयंटींग आहलोलें कित्याक आमी इतूक प्रिपेर जावन गेल्ले गेले त्या म्हयन्याचो लागलोले 1 तारखेचो जिम वयतो मू आनी कितके आज जिमा गेलो कोडे जिम मेंटेनन्स ऑन आहलोले सो आमी ते भितर घेवंक ना म्हळ्यार आसूं काय करपा तरी जायना सो आतां मंडे आमगे नेक्स्ट हे नाल्यार मागीर तो जातलो समजो नेक्स्ट मंथ सो तेच्या बरें मंडे तरी स्टार्ट करता बरें सो till then I hope you have liked the video. If you have liked the video, please do like, share, comment and subscribe. Till then, see you in the next video. Bye.